म्हणजे आम्ही आता ही 5वी काय 6वी फावटी आम्ही ड्रायव्ह करता आणि एक्चुअली आमकां ईड येयला येवपाक परत परत कित्याक आमी 10 फावटी सांगलें तें आयकना पळय हांगा लोक येता घेवपाक सामान घेवपाक येता मार्केट करपाक येता हांगा येदें व्हडलें सालगांवकाराचें ऑफीस आसा तेचो स्टाफ आसा तेंच्यो गाडयो आसा तांकांय खंय गाडयो चलयतना हांगा प्रॉब्लम जाता कित्याक हे रस्त्यार येता रस्त्यार येतकूच जेन्ना मनीस येता तेन्ना तो मनीस आपूण हांगाच रावन तो सामान घेता आपणाची गाडी पार्क करून म्हणजे खंय तरी प्रॉब्लम जाता खूब प्रॉब्लम जाता आतां आमी हांकां सांगलां कित्याक आमच्या इंजिनियर EMI सांगलां आमी तुमी कित्याक ते हें घेया म्हणून परत परत आमी हांगा येवचें ना ते तर भायर तांकां डायरेक्ट फायन मारा परत आनी फायन मारना जाल्यार सामान घेवन येया तांकां दूख दिसपाक जाय पळय कित्याक तांकां आतां संवय जाली कित्याक पयलीं कशें आसलेलें ते कोण येताले आमचे पळयताले आनी परत वयताले परत हे तशें आसा तशें जावपा जायना म्हणून हांवें तांकां सांगलां तुमी धंदो करा तुमचें पोट तुमी गरीब आमकां खबर आहा पूण मर्यादीन करप आमकांय त्रास जावपा जायना मागीर कित्याक थोडे जाण आसता ते फेसबुकाचेर वॉट्सॅपाचेर फोटो घालता नांव कावन्सिलराचें घाण करता नाजाल्यार म्युन्सिपालिटीचें घाण करता अशें जावपा जायना पूण तुमी तरी कॉपरेट करा फुडें आमी आतां कितें आहा तें एक्शन घेतलें म्हणून सांगलेलें आहा तांकां मागीर आनी मदीं आनी तुमी आनी येवं नाका म्हणून हांगासर खूब फाटी इन्स्पेक्शन केल्या सुद्दां उपरांत ते परत रस्त्यार येताली सो आमी आयज एक ड्रायव्ह केल्या ड्रायव्ह घेवन आमी तांकां स्ट्रिक्ट इन्स्ट्रक्शन दिलां आमचे EMI दिलां आनी आमचे लेबर आहा तांकां सांगलां की परत येत जाल्यार आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी तेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी तेंच्यांनी ते उखलून व्हरतले आनी तांकां फायनूय मारतले सो म्हाका दिसता तेंच्यांनी आमी रिक्वेस्ट करता तांकां की तेमी फुटपाथचेर वयरसून रस्त्यार येवचें न्हू थंयसर ते तुमकां जागो दिला थंयसर